प्रेस भावा भयण्यांनी तशेंच मिडिया सोशल मिडिया ऑल जे तुमकां एक शॉर्ट नोटीस दिली आनी तुमी सगळे हांगा हाजीर जाले म्हणून आमी आसा आझाद मैदानाचेर आमी सुमार 4 आयल्लीं आमी 4 आयलीं आनी आमी अपॉइंटमेंट आमी हेका मेवली आमचो जो IGP आसा इन्स्पेक्टर जनरल ऑफ पुलीस केशव चावरिशा ताका आतां आमची मिटींग आमची आतां आशिल्ली आमी फॅमिली हांव एक फॅमिली जी आसा जेस्टर रॉड्रिगीस तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आयकलां आसतलें तुमी जे 25 जानेवारी रातचो सुमार 2:48 2:50 AM एक एक्सिडेंट जाल्लो वागातोर हो भुरगो आमचो केपें साकून फ्रेंड्सां बरोबर आउटिंगाक गेल्लो पार्टीक गेल्लो आनी खंय तरी आवय फोन मारता म्हणून बेगीन वचपाक जाय म्हणून तो भायर सरलो ही वॉज लॅकिंग ऑफ स्लीप आनी येता आसतना वागातोर खंय तरी एक तो फोणकुलाक ताजी गाडी शिरकली किया काडयली आनी ही मेट विथ एन एक्सिडेंट एंड द एक्सिडेंट वॉज लायक सोंपें देर वॉज नो हेड इंजुरी नो ब्रेन इंजुरी नो हैंड फ्रैक्चर नो लेग फ्रैक्चर नथिंग ही मेट विथ एन एक्सिडेंट एंड वेन ही स्टॉप द कार देवर दिस PCR कार विच केम पुलिसांची PCR आयली तितूंत 2 जाण पुलीस पयले आयले आनी तितूंत जे 2 जाण आयले आनी त्यांनी पयले जेस्टराक जो जेस्टर गाडीत आशिल्लो ड्रायव्हर सिटाचेर भांगार घालून आशिल्लो ताच्या हातांत आशिल्लो एक भांगराचो मोठो कडा मागीर असली एक मास्कोट पळय असली मोटेली एक मास्कोट आशिल्ली वा ताचो माम एक असली मास्कोट एक कडा आशिल्लो मोठो भांगराचो मोठी सोडकोडी आशिल्ली 2 भांगराच्यो मुदयो आशिल्ल्यो बॉल्सांत त्याच्या लुई वितॉन यू नो द ब्रँड लुई वितॉना हे आशिल्ले वॉलेट आशिल्ले आनी ते लुई वितॉना भितर ताजे 40,000 रुपया आशिल्ले नॉट टू टेल लायज वेल लिविंग ही had asked his mother pounds and money together more than 40,000 was there and when he met with an accident it was not a terrible accident as I've said accident जालो कियात तो पडिल्लो मातसो ताका चेस्टाक हें जाल्लें म्हळ्यार लांगसाक मातशें मार लागिल्लो PCR येता 2 जाण पुलीस येतात थंय आनी तूं खंयचो कितें विचारतात फोनाचेर ऑनलायन आवय कडेन उलयतात आवयक फोन मारतात सांगता मारिया न्ही आवयचें नांव मारिया बाय म्हणटा तुजो चलो पळय जेस्टर म्हणटा ताका एक्सिडेंट जाला वागातोर कांय व्हडलें जावना ही इज देर वी आर देर विथ हिम ताका कितें आहा तें पळयतात ट्रिटमेंट बीन जेस्टर टेल्स मदर मामा कांयच जावना म्हाका हांव बरो आसा मातसो दुखता म्हणजे स्टेरींग लागला म्हूण चेस्टा कडेन अदरवायज एक्सटर्नल कांय इंजुरी ना आपूण चल्लो पुलिसांक देखून सांगल्यार पुलिसान ताचेर हें केलो आनी ताका सांगलें ना आमी एम्ब्युलन्स आपोवपाची गरज आसा तेन्ना जेन्ना तो उलयतालो तेन्ना आवयन देखून स्वतान दोळ्यान पळयलां जेस्टराच्या आंगाचेर सगळे भांगार आशिल्ले पुलिसांनी स्वता पळयल्लें आसा रिकॉर्डिंग देखून आसा आमचे कडेन जे आमी IGPक सांगलेलें आसा आतां एक्सिडेंट जालो PCR येयले 2 जाण आनी PCR दुसरे आयले अटॅच टू हांगा खंय ते पेंजीम पुलीस स्टेशनाचेर आनी आय वूड लायक टू टेल तितूंत 4 जाण आशिल्ले सगळे मेळून PCRचे मातशें नांव सांगता स्वप्नील नागवेकर विशाल गावस निखिल गावस आनी साईश पार्शेकर एंड दीस ऑल बिलोंग हे जाला थंय अंजुना पुलीस स्टेशनात ही केस रेजिस्टर केल्ली आमी आनी तेन्ना आमकां अशें आयकूंक आयलें की साईश पार्सेकर आमकां पुलिसानूच सांगलें कोण सांगलें आमकां पुलिसानूच सांगना कितें म्हूण सांगलें की हो जो आसा साईश पार्सेकर हो हॅबिच्युअल म्हणून 1-2 पाटी ताका मेमो पडला ताका सस्पेंडूंक केला ते असले तो भानगडेक तो आसा म्हणून सो देन वी हॅड गिवन देम ऑल 4 नेम्स ऑफ द PCR एन एम्ब्युलन्स जी आयिल्ली पळय तांचें नांव दिल्लें पूण पळोवपाक गेल्यार तांणी एकल्याकूच बोगडो केलो साईश पार्सेकराक हाडलो आनी ताका रिमांडाचेर घालपाक जाय इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय कांय ना ताका हाडलो दुसरे दीस बेल घेवन साईश परतून सुटलो मागीर आमी परतून February 25th if I'm not mistaken I took the parents the mother now she's taken by the sister Jester sister is taken her to London because she could not come out of that trauma brother Jovi is there his wife and the family 30 जाणांनी आमी घेवन गेल्ली आयज आमी इतली जाण आसा हे पळय जेस्टराची फ्रेंड्स आसा जेस्टराचो मामा आसा थॉमस दे आर ऑल फ्रेंड्स एंड दे वील टेल अबाउट जेस्टर सच अ लविंग किड 16-17 वर्साचेर तो बोटीचेर कामाक गेल्लो लंडन गेल्लो मागीर US साकून तो आतां घरा आयल्लो गोंय आयल्लो हॉलिडेजान काजनाची काजरा कितें आयल्लो आनी वॉज सपोज टू फ्लाय बॅक ऑन 17 पूण आयज पळय कितें जालें आतां आमी जेन्ना 25th गेले तेन्ना हांव PIक मेळ्ळें वागातोर अंजुना आनी आमी डिमांड केलो देट आमकां एक 4 जाणां जे आसा पळय तांकां 4 जाणांक बूक करा 4 जाणां हाडात आनी एम्ब्युलन्साक 2 जाण आशिल्ले तांकांय हाडात कित्याक दे आर द वे ताका गाडयेंतल्यान उलयता तेन्ना काडटा तेन्ना तेज्या आंगार सगळें भांगार आशिल्लें खरें
मागीर ताका आमचे कडेन फोटो एज एविडन्स आसा, मामा कडेन फोटो आसा दाखयतलो. आणि हू हॅड गिवन अस दॅट फोटोग्राफ पुलिसानूच हे सगळे भांगार आंगार आसा ते. पूण ताका जेन्ना PCRांतल्यान एम्ब्युलन्सान घातलो आनी एम्ब्युलन्सांतल्यान जेन्ना ताका आजिलो म्हापसा आजिलोंत व्हेलो, एडमीट केलो आनी सकाळीं जेन्ना ताका डिक्लेअर डेड म्हूण केलो आनी फॅमिलीक पोजेशन दिवपाचें आसता तेन्ना भांगार दिवपाच्या टायमार काडटात आनी आमकां फक्त एक सोडपोडी आनी एक मुदी दिता. लुई वितॉन ब्रँड बॅग पर्स ना, वॉलेट ना, 40,000 ना, पाउंड्स ना, खडा ना, मास्कोट ना, सोडपोडी सगळे भांगराच्यो मुदयो नात. समोर एस्टिमेट केल्यार 12 ते 14 लाखाचे भांगार ते. पुलीस आतां सांगता 8-9 लाख म्हणटात. बरें कितले जावं ते कश्टाचे, त्याने कश्ट करून भुरगेपणां काम करून त्या भुरग्यांक जोडिल्लें. ते आवय म्हणटा आपल्या आमकां भांगराची गरज ना म्हणटा, ती भांगार आमकां जाय ते करूंक जाता म्हणटा ते. वी कॅन अर्न मोर गोल्ड, वी कॅन अर्न मनी, बट दॅट इज रिमेंबरन्स, दॅट इज द मेमरी ऑफ माय चायल्ड शी सेइंग. दॅट इज तेणे आपल्या मोगान केलें. मामा ही सोडपोडी पळय हांवें केल्या, मामा ही मास्कोट हांवें केल्या, मामा खडा, and she was very proud of that son. And today when you have taken them to Asilo hospital, you all are giving only these two, and then when we go to police station, police makes one bakra पार्सेकराक हाडटा आनी बसयतात, साईश पार्सेकराक आनी दुसरी बेल दिता. म्हाका दिसता हे सगळे मिला भगत जाल्ले आसा. हांव म्हणटा पुलीस म्हणटा ते कोण रे, प्रोटेक्टर्स मरे. आमी ल्हान आसतना साकून खेळत आयल्या मरे, चोर पुलीस करून. चोरले जाल्यार पुलीस दवरता, आमचे प्रोटेक्टर म्हणून. आयज चोरूच पुलीस जाल्यार कशें जातलें रे. मायंड यू हांव सगळ्या पुलिसांक न्ही म्हणना, आय हॅव हाय रिस्पेक्ट फॉर पुलीस, देर आर गुड पुलीस ऑल्सो, बट इन द सिस्टम वेन देर आर 2-3 rotten apples, no, but they try to tarnish and defame the name of police. I have just met the IGP. I met Keshav Chaurasia where he told directly it was very wrong म्हणटा तो. When the gold is been seen at the scene in the car when he met with an accident, the gold should have, the possession should have been given to the family immediately. This is wrong म्हणटा तो. So I said why 3 months have taken place. म्हाका उतर दिल्लें फेब्रुवारीन जेन्ना हांव फॅमिली घेवन गेले तेन्ना, मॅडम आमी सगळे करता बिनाका PI. So now what, whom to pass the buck on? Home Ministry, CM, I'm telling you. I told the IGP we are not interested in any stories now. We don't want Anjuna police station to handle this matter. एडबगाक जसो मडगांव म्हणजे नाविलीचे एडबगाक मारून पेरेराक पुलिसांनीच चेन करून पांयांक बांदून मारिल्लो आनी ते मागीर कितें तरी पार्शियलिटी जातली म्हणून आमी बोवाळ करतकी ती केस काडून CBIक दिली, क्रायम ब्रांचाक दिली. आनी आयज पयर हांव गुरू दत्ता जो आसा PI ऑफ क्रायम ब्रांच ताजे कडेन उलयलां. तेणें म्हाका सांगलां त्या पुलिसान जे मारिल्ले पळय ताजे चार्जशीट जावपाक आयल्या. प्रतिमा एंड ऑफ दीस मंथ यू वील गेट द चार्जशीट इन युअर हँड. सो आय थिंक आमकां ट्रान्सपरन्सी जाय, आमकां इन्व्हेस्टिगेशन ट्रान्सपरंट मॅनर जावपा जाय. आमकां मेल्ल्या हे पळय ह्या जेस्टराचे सोलाक आमकां जस्टीस मेळ्ळें जाय. वी वॉन्ट जस्टीस फॉर दीस जेस्टर्स सोल, अ यंग यूथ ऑफ 27 years. आतां भिरांत दिसपाल्या की म्हाका दिसता हेका खंय तरी मारलो. 27 वर्साच्या भुरग्याक 12 लाखाच्या आशेन, भांगराच्या आशेन आयज ताका खंय तरी मारलो असो म्हाका आतां दुबाव येवपाला. नाव वी आर डावटींग बिकॉज वी वर टोल्ड नथिंग, जस्ट 2 ribs, no ribs of रिब्साक मार लागला आमी सांगिल्लें. आनी वर्स्ट पार्ट इज तो आवय कडेन फोनार उलयला, उठला कारांतल्यान तो काडला आनी एम्ब्युलन्सांत गेला, चलोन गेला, फिट चलोन गेला, बरो उलयला. उलयन पुलिसाक सांगला काय ना रे गाडी तुमी दवरा जाल्यार म्हाका घरा पावयात बिकॉज माय मॉम इज अलोन एट होम अँड आय हॅव टू बी विथ हर, शी विल गेट स्कॅर्ड म्हणून. ही वॉज इन अ नॉर्मल कंडिशन. सो इज इट आयज law protectors have become law breakers? It's a shame. Police eyes जाय थंय पावना मरे, कितें बरें करपा ते जायना. गव्हर्मेंट तुमकां पयशे दिता, यू नो हाऊ मच दे आर गेटिंग पेड, दे आर गेटिंग पेड इन लॅक्स. आनी हें कितें रे तुमकां, तरी पासून तुमकां हप्ताची आस, तुमकां मडक्या कलेक्शनाची आस. आतां तुमी मोडे करपाक रेडी आसा मरे, बरे भुरग्याक मारून मरे पयशाच्या आशेक लागून, भांगराच्या आशेक लागून. म्हाका दिसता आय टर्म इट एज अ मर्डर. आय हॅव टोल्ड IGP of North, आमी पेंडीम हेडक्वार्टर्स केशव चौरिशान उतर दिलां. सी दिस इज द रिसिव्ड कॉपी, रिसिव्ड इन IGP's ऑफिस म्हणून लेटर केला इन द नेम ऑफ थॉमस पिंटो, दॅट इज ताजो मामा जो आसा, बिकॉज जेस्टर्स मदर तिने सांगले आपल्या भावाक ऑथॉरिटी दिता. सो ही मेड अ लेटर आनी रिक्वेस्ट आमी केल्या द केस नंबर 7/2026 concerning the death of Jester Rodriguez to be transferred from Anjuna to the PS to crime branch in Porvorim. आणि ताका आमी एक्सप्लेन केला की जो अंकल आसा थॉमस पिंटो ऑफ द डिसीज ऑफ मिस्टर जेस्टर विन्सेंट रॉड्रिगीज हू पास्ड अवे इन अ रोड एक्सिडेंट at Anjuna on the 25th of Jan at 2:48 AM. आमी लोकेशनय दिले आसा खंय ते. इज कायंडली रिक्वेस्टिंग यू टू ट्रान्सफर द केस विथ द केस नंबर 7/20
26, which is currently under investigation at Anjuna PS to the crime branch, Goa. Last time we sangla reason for this request of transfer is due to negligence, as there has been no progress made or seen for the past 3 months. The case is specifically related to the missing gold worth 12 lakhs of the deceased, Mr. Jester Rodriguez, particularly the gold bracelet, the gold khada, the rings on the account of the accident. The presence of gold was proved by the photograph clicked by the police officer on the site itself at the time of the accident. So to consider the family's request, and we want transparency and investigation so that the family and justice soul gets justice. आम्ही CC2 CMO's ऑफिस केली आसा, CC2 अंजुना पुलिस केली आसा, IGP उतर दिला. Madam, don't worry, we will see that this matter now will be transferred to the crime branch. अपेक्षा करता. This is not a lip sympathy. I honestly feel, I repose that faith in Keshav Chaurasia IGP, because I think each and every, even the police officers or all of us, somewhere down the lane, we have kids, we have children, and something, God forbid, should not happen such things to anybody. And it happens also, we know that we have lost Jester, but moral support, आम्ही आसपाक जाय, आमचे कॉन्शियस पण खावपाक जाय. आणि पुलिसांक सांगता, जे आय अंडरस्टँड, तुमकां न्ही लाखांनी पयशे भरपाक पडटा ते जॉबाक लागून. आयज तुमकां रँकींग आसा, PSI कॉन्स्टेबलाक कितले पयशे, PSI PI 40 लाख 17 लाख, पूण तुमी न्ही ताका लागून न्ही ह्या सायडीन अशे इनोसंट भुरग्यांक हें करनाका वो तेंचे रगत पिनाकात. तुमी करात, थ्रू मॅरीट जायात जाल्यार वचात, नाल्यार जायना तितलें बरें. जशें मोदी सांगता तशें तुमी चायेचे स्टॉल पूण घालून तुमी कितें खायात आनी पियात, कित्याक कर्मा शिराप घेनाकात. बिकॉज हें भांगार उडून वचूना वयर, हें भांगार चोरलां आनी हे 4 जाणांतले आनी ॲम्ब्युलन्सांतले मनशांनी कोणें तरी चोरलां. सो कर्मा वील कम बॅक, इट वील हीट. सो इट्स बेटर, डोंट डू दॅट. खंय लिपयलां, खंय व्हरून दवरलां, हाडून दियात. फॅमिली वील बी, आय एम टेलिंग यू, आय वील सी दॅट फॅमिली वील फॉरगिव्ह यू ऑल. जाल्यार हाडून तो पोटलो खंय तरी पुलीस स्टेशनार कुशीन दुखून दवरात, कित्याक ते कश्टाचे भांगार आसा. प्रतिमा, ताचो मेडिकल रिपोर्ट कितें आहा? Medical report says that his 2 ribs were congested. Correct, that's it. So it is nothing, as I've told you, it's not brain injury, no fractures, no nothing. Sarko fit and fine. And date कित्याक long जालें? What did the postmortem say? No, that says that reason of that is that 2 ribs, which lungs. मार लागला म्हणून. इतलेच. Lungs were punctured. Not punctured, only ribs. No, ribs were internal bleeding took place because of the fracture of the ribs. That's it. भांगरा खातीर मारला म्हणटा तूं? Yes, भांगराक लागून मारलो न्ही. नाल्यार तो आवय कडेन उलयला, भावा कडेन उलयला, चलून तो गेला ॲम्ब्युलन्सात. तो सांगता म्हाका टॅक्सी करून घरात धाडात तुमी. आतां आमकां कळना, ती PCR आयली 2 जाण आनी 2 जाण आयले. ते भांगार पयल्या कोण पिसाता, आनी काल मोदी सांगता न्ही तोंड घेवन भांगार घेनाका, चड म्हारग जाला म्हणून. सो भांगराची आस जाल्या ती भांगराची आस ती. खंय वतले भांगार करून? या सगळ्यांची इन्क्वायरी करची म्हणून मागला तुमी आता? सगळ्यांची 4 जाणांचे तांकां हाडपाक जाय, अरेस्ट करपाक जाय. तांचेर FIR घाल म्हणलो. तांचे FIR घाल म्हणला, रिमांड घाल म्हणला, आणि तरोप्रोप कर म्हणला. एक दीस हाडून तूं बेल दिवन दुसऱ्या दीस धाडटा साईश हेका पार्सेकराक, एंड द पर्सन हू हेज गॉट अ हिस्ट्री, ताचे बॅकग्राऊंड काड म्हणून सांगला. तो साईश पार्सेकर तो ते आसा PCRांत पळय, ताचो हें काड म्हणला, रिलेशन काड, कोणाचो खंय लिंक लागता आनी कोणाचो मनीस तो, आनी कोणाचो ताका सपोर्ट आसा तो, मागीर कळटलें. तुमचो डिमांड फॉर इन्व्हेस्टिगेशन नाव द केस शूड बी फॉर मर्डर. Thing is that the matter, the case, I'll give this copy to all. This case has to be transferred to the crime branch, CBI, Porvorim, and in that they have to do the probe of murder, robbery, and delay, everything, whatever. Yeah. Thank you.